देवाचे उतोर ह्या नियाल मालान सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आमी सगळीं देवाची मोगाची भुरगीं आनी आमकां देवान आपल्याक आमच्या बापा म्हूण उलो मारूंक परवानगी दिल्या. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां जेजू आपूण एक खास मागणें शिकयता. जेजू आमकां आमच्या सुर्गींच्या बापाक आमच्या बापा म्हूण उलो मारूंक उलो करूंक शिकयता. आमच्या बापा हे मागण्यांक दोन भाग आसात. पयलो भाग म्हणल्यार देवाक दिनवास आनी आर्गां दिवचो, आनी दुसरो म्हणल्यार देवा मुखार आमी आमच्यो गरजो दवरूच्यो. ह्या मागण्यांतल्यान जेजू आमकां आमचें मागणें कशें जावचें तें दाखोवन दिता. दर एका मागण्याच्या वेळार आमी देवाक पयले सुवातेर आर्गां आनी दिनवास दिवची गरज, कारण देव आमकां दिसपोटी साबार देण्यांनी भरता आनी आमकां सगळ्या वायटांतली आनी विघ्नांतली वाटायत आसता. दुसरें म्हणल्यार आमी आमची मागणी देवा मुखार दवरता तेन्ना देव ती आयकतलो म्हूण खात्री दवरुची गरज, कारण आमकां आमचें जिवीत आनी आमच्या जिविताचें थारोण देवा थावन मेळटा. आमी हेच खातीर देवा सारकी जावन ताचें राज सगळ्या संवसारांत पसरावची गरज. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवन म्हाका तुजी कृपा दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्रत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळां देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळसर खुशाल राव, परवाशांत राव.